ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेवंक आमी गायन करुया A14 हे म्हज्या उगडासाक करात. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावीन आमेन. आमच्या बापाची आणि आमच्या सर्वंडराच्या ओळख दिसान दीस वाडचे खातीर पवित आत्म्याची कृपा तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमी आमच्या घरांत आसतना आमी देवाक आज उलो मागता. भाग्योंत आंतोनीचे विणवणेंत आमचे मदीं आसा ती पेस पिडा पयस वचूंक, आमच्या काळजा मनाची दूख देवान पुसून काडूंक आमा सोमेस्तां बसत ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. आनी खेरीत भाशेंत आज लग्न जिविताची 50 वर्सां समोर उमतेले एलितेरियो आनी जोनिता कोरिया हांचेय पासत ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. आनी मिसाची भेट आमची देवाक मानतरी जावंक आमी सगळीं पातकी मोडकून घेवन दोनया देवा लागीं बोगसणे मागुया. बरोबर देवाचे काकुतीक उलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. वो म्हजो अपराध, वो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवाड माळयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची व्हडवीक तुवें आमकां परतून दिली आनी आत्म्याचें तोंडनाटपण नव्यान आमकां फावो केलें.
ह्या तुज्या मोगाच्या देण्या पासत आमच्या काळजाची खुशालकाय दिसान दीस वाडोय आनी एक दीस सर्गींचो उत्तम व्हरतो संतोष आमकां खरेपणी मेळटलो म्हूण आमकां बोरवाशान बागोय. त्या पुनर्जिवनपणाच्या दिसाक ओथरेकून रावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पयलात्म्याच्या सांगाता जी येता आनी राजवत चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. त्या दिसांनी फिलिपी शारांतली उरपोन्स पावलूच्या आनी सिलासाच्या आंगार आयली. अधिकाऱ्यांनी तांची आंगवस्त्रां पिजून काडली आनी तांकां दांड्यांनी मारूंक लायले. खूब मार दिल्या उपरांत तांकां बोनखोनींत घाले आनी तांची बरे भाशेन राखण करात म्हूण बोनखोनीच्या राखणदाराक फर्मायले. हुकुमा पोरमोने तांणी तांकां भितरल्या कुडांत दवरले आनी तांचे पाय कोरांड्यांनी घालून कोट केले. सुमार मोदयांनीर पावलू आनी सिलास मागणे करताले आनी गायोन करून देवाक वखाणटाले ते दुसऱ्या कैद्यांनी आयकले. ओवचीत एक व्हड दोणकांप जाली आनी बोनखोन बुन्याद सोयत हाल्ली. सगळीं दारां उक्ती जाली आनी सगळ्याच्यो सांकली पडल्यो. जागो जावन बोनखोनीच्या राखणदारान सगळीं दारां उक्ती जाल्ली देखली आनी कैदी पळून गेले म्हूण समजून तलवार भायर काडून तो आपलो जीव घेवंक सोदतालो. पूण पावलून व्हडल्या ताल्यान म्हणलें, तुका वायट कांयच करूं नाका, आमी सगळे हांगाच आसा. राखणदारान दिवो हाडूंक लायलो. मागीर तो ताकतीन भितर गेलो आनी सगळोच कडकडून पावलूच्या आनी सिलासाच्या पांया पडलो आनी तांकां भायर हाडून ताणें म्हणलें, सायबानो, म्हाका तारोन मेलूंक हांवें कितें करूंक जाय? तांणी ताका सांगलें, सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर आनी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक तारोन मेळटलें. तेन्ना ताका आनी ताच्या घरांत आसलोल्या सगल्यांक सोम्याचें उतर तांणी परगटलें. रातच्या त्याच वेळार तांकां व्हरून ताणें तांची चोवनां धुलीं आनी थंयचे थंयच ताणें आनी सगळ्या ताच्या कुटुंबान पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत ताणें तांकां आपल्या घरा व्हरून जेवण वाडलें आनी देवाचेर भावार्थ दवरूंक आपणाक फावो जालें देखून सगळ्या ताच्या कुटुंबान खुशाली केली. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब जातलो. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. सगळीं म्हणया, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतले प्रार्थन आयकून घेतले म्हूण सर्वेस्परा. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासता. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार सासनागी तुका नमस्कार करता. साबाब, तुजो हात विस्तारून
म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विस्वाशी, सोगटा परोस व्हरते तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुजें नांव वखाणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें कालीस गोड केलें. म्हाका धिरान बोल्लोय साबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितेंय करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा सासणांक बाळटा तोखता. तुज्या हातांनी म्हाका रोचलाय, आतां म्हाका सांडू नाकाय. साबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. शुभ वर्तमान आयकूंक तयार जातना आमी सगळीं उबी रावया. Sorvesporak suj, sorvesporak suj, sorvesporak suj, suj, suj. Sorvesporak suj, sorvesporak suj, sorvesporak suj, suj, suj. जेजू म्हणटा, हांव तुमचेर स्वताचो आत्मो धाडटलो आनी तो तुमकां पूर्ण सोत शिकयतलो. Sorvesporak suj, sorvesporak suj, sorvesporak suj, suj, suj. Sorvesporak suj, sorvesporak suj, sorvesporak suj, suj, suj. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, आतां हांव म्हाका पाठयला ताजेशी वेता. तरी तूं खंय वेताय काय म्हूण तुमचे भितरलो एकलोय म्हाका विचारिना. पूण हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात देखून तुमचीं काळजां खोंतीन भरल्यांत. तरी आसतना हांव तुमकां सोत सांगतां, हांव गेलो जाल्यार तुमकां आदाबाचें जातलें. हांव वचना जायन जाल्यार शारोती तुमचे सोरी येवचो ना. पूण हांव गेलो जाल्यार ताका तुमचे सोरी धाडटलो. आनी तो येतलो तेन्ना पातका विशीं, निती विशीं, निर्णया विशीं तो संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. पातका विशीं कित्याक तांणी म्हजेर विस्वास दवरलो ना. निती विशीं कित्याक हांव बापाशी वेतां आनी तुमी म्हाका आनीक पळयचे नात. निर्णया विशीं कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्याचेर खास्तीचें फर्मोण पडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाचें न्हू, आयचीं वाचपां बोरवासो आमचे मदें उपजयतात. आमचे सर भोंवतणी भिरांत आनी ही कोरोना व्हायरसाची पिडेक लागून जायतें दूख, जायतीं चिंतनां आमचे मदें आयल्यात. पूण आयचें वाचपां आमकां बोळ दितात. आमी तर जैताक पावतले जाल्यार एकूच वस्त गरजेची,
भावार्थान वाडूंक. आयच्या पयल्या वाचपांत पावलू अशें म्हणटा, सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर आनी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक थारोवण मेळटलें, पेखोवणी मेळटली. भावार्थ देवाचें देणें. बावतिस्मांत ताणें आमकां आपणाची केल्यांत. तो आमकां परो घालचो ना, कित्याक तो आमचो विस्वासी देव. आमी ताचे लागीं इतलेंच मागचें आसा, सायबा, हे परिस्थितीन आमी आसतना, भिरांकूळ परिस्थितीन आमी जियेतना, सगळेंच वातावरण बरें नासतना तुजेर भावार्थ धरूंक म्हाका थीर कर. भावार्थान थीर रावतलो मनीस देवाची पेखोवणी घेता. देवान आमकां आपल्या सारक्याची रचल्यांत आनी आमकां पवित्र जावंक आपयल्यांत. कोणूच सांडलेलो देवाक नाका, पूण आमी सगळीं जैताक पावलेलीं देव आशेता. तो आमकां पेखोवणी दितलो देव, कित्याक सगळें बरें तेंच तो आमकां दिता. तो आमकां ह्या वायट काळांतली निवाडटलो. भियो नाकात, तोच देव आमकां म्हणटा, हांव तुमचे बरोबर आसा. घोडेक हे परिस्थितीन देव आमकां कितें तरी शिकोवंक सोदता. आमकां तो परो घालिना, पूण आमकां नव्यान आपणाशी हाडूंक तो तयारी करता. भावार्थान जियेतलो मनीस देवाचो हात भोगता. दिसा दिसपट्टी आपल्या जिवितांत देव मिलाग्री करून आपणाक सांबाळटा, राखता, हें अनुभवून तो अर्घां दिता. हाच्या पयल्या वाचपांत पावलू देवाक अर्घां दिता. भोणकोणीन आसा तरी आसतना देवाक अर्घां दिता आनी देव ताका सोडयता. दोन दिसा आमी देवाचीं बरेपणां, ल्हान ल्हान बरेपणां आमी ओळखून घेता. तितलें देव व्हडल्यो मिलाग्री आमच्या जिवितांत करता. जितल्यो व्हडल्यो मिलाग्री देव आमच्या जिवितांत करता, तितलोच आमचो भावार्थ वाडूंक जाय. आपोस्तलां भाशेन आमी जेजूक जावूंक जाय, आमचो भावार्थ वाडय. आनी आमी मागता तें रोखडेंच मेळटलें म्हूण रावूंक जायना. देवाक आमी फोर्सार करूंक जायना. देवान आमकां रचल्यान देव जाणो आमकां कितें बरें केन्ना बरें. आमी ताजेर मागचें आसा, सायबा, तुजी येवजण म्हजे सवें जावं दी. जो कोण असले मनान देवाशी वेता ताका देव पेखोवण दिता. कित्याक देवाची कृपा आनी गिरेस्तकाय आमचे सवें व्हांवता. ताची काकलूत आमचे सवें आसा. तो आमकां हात लायतलो. आनी जितलें आमकां देवाचें बरेंपण मेळटा तितलेंच आमी दुसऱ्यांक दिवचें आसा. ह्या काळांत खेरीत भाशेन जायतीं आमचीं भाव भयणां कश्टवतात. तांकां आमी आदाराचीं जाता तितलेय पावटी आमी आमचो भावार्थ जियेता. बाकीन जाकोब म्हणटा, बऱ्या कोदन्यो ना जाल्यार आमचो भावार्थ पोको. जितले आमी भावार्थान पावलां मारता, बरेंपण दुसऱ्यांक शिंपडायता, तितलें उदीक बरेंपण आमकां मेळटलें. आनी शेवटाक आमी सगळीं जैतिवंत जातल्यांव थोडो काळ घडयेक आमकां रावूंक पडत. देवान आमकां काळजीदारपणाचो आत्मो दिला. हो आत्मो आमचे भितर जागय म्हूण देवाक सांगुया. ह्या मिसाचे बेटेन देवाक उलो मारुया. आमकां बोलवंत कर. आमकां ह्या परिस्थितीक काळजीदारपणान फुडो करूंक
आमकां बळ दी म्हूण देवाक ह्या मिसाचे भेटेन सांगुया. भाग्योंत आंतोनीकूय ह्या मिसाचे भेटेंत उलो मारुया. आमचे परिस्थितींत आमी शेवटाक जोयताक पावूंक आमचे पासत विनंती कोर मागुया. भाग्योंत आंतोन भावार्थान भरलेलो मनीस, ल्हान ल्हान जिवितांत मिलाग्री ताणें आपणाच्या जिवितांत देव कोत्ता ते ओळखून आपल्या जिविताचें समर्पण देवाक केलें आनी देवान ताचे वरवीं सोमेस्तांक जायतें बरेंपण वांटलें. आमकांय ताचे विणवणेंत बरेंपण फावो जावंक घडी बरोगीच रावून ह्या वेळार देवाक उलो मारुया. भेटवणी वेळार आमी गायन करुया C8 पान 31 बापाक मानना. बापाक मानना कोण कोण बायलो, सायकाळसाची कोरी भोगती. ताका नाका बलिदाना, जाय पेल्याची दया प्रिती. मोगाल बापा मानून तुगे मोगान केली भेटवणी. मोगाल बापा मानून तुगे मोगान केली भेटवणी. बापाक मानना भांगार रुपे, जाय प्रिती मोग वाडयलोलो. ताका नाका पयशा इबार, जाय दुबळ्याचो केल्लो हुस्को. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वदेदा देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या देवा, हे पास परबेच्या समरमणे वरवीं आमचीं काळजां सदांच संतोश भरीत आसूं. आमचे खातीर मेला आनी पुनः जिवन जालेल्या जेजूचो हो पास्कांचो योद तुका दिसान दीस भेटोवंक आमचे अस्तोक सैमांत नव्या जिविताचें बळ वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरकारी आमी तुका वाक हाडूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाकाडणी वर्त्या दोबाज्यान आमी कोची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनांत आदल्या योजनांक सोपुर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सरवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत वोपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंद्रो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचो सर दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 dolbaranzo sorvis portu. Povit, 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 dolbaranzo sorvis portu. Sorgani sosa.
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कांस. नव्यानी सासणी कोर्राचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. सौम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी एकावशींतले पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड रगत शेवतोरे आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवाचो धरून मेऱ्यांत ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां इश्टागतींत मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोय मुखामोड पडयोंक फावो कर. हांगा समाजाल्ल्या तुज्या पुतां तुवांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आंकवार मरी देवाची माये संगती तिच्या पोती बागयोन तुजे बरोबर बागयोन दोन दुतांनी सरकारी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. जेजून शिकयलें प्रार्थन बरोबर बापाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जाव. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर पाकांतांतली वाटाय.
कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेलिये संसाराचे पाप काटेली आमची काकलूत कर आमची काकलूत कर. देवाची शेलिये संसाराचे पाप काटेली आमची काकलूत कर आमची काकलूत कर. देवाची शेलिये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्यो उतऱ्योवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान आमकां भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्यान उंड्या रुपान येवंक जायना. आमच्या घरांतूच आसतना आमी जेजूक आत्मीकतायेन भोगुया. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमची सरवण समोरून आमी तुका गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो भेटयतात आनी तुवें परतून आमकां तींच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्याय. ह्या भोव ओमडीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासनाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सालामती पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपयदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गायन करुया F8 अंक 89 जेजू स्वामी जेजू स्वामी. Bapa's moimik borgot koran Bapa's moimik borgot koran Jesus omi Devace soim korestace Tori deva amor vigdorun Jesus bodai da koilina Bapa's moimik borgot koran Bapa's moimik